नमस्कार प्यारे भक्तों। कभी कभी ईश्वर हमें कुछ ऐसा सुनने के लिए मजबूर करते हैं जिससे सुनते ही हमारी किस्मत की दिशा बदल जाती है। अगर तुम ये वीडियो अभी देख रहे हो तो ये इशारा है, ऊपर से मिला हुआ बुलावा है। एक ऐसा दिव्य मंत्र जो गलती से भी कानों में पड़ जाए तो एक सेकंड में चमत्कार शुरू हो सकता है। कुबेर का धन, लक्ष्मी का आशीर्वाद और शिव की कृपा तीनों एक साथ एक ही मंत्र में सम्मानित है। बस इसे सुनो, मन को शांत रखो और देखो क्या होता है अगले 60 सेकंड में। कुछ लोग इसे सुनकर अचानक कर्ज से मुक्त हो गए, कुछ के खातों में असंभवित कर देने वाला धन आया और कुछ के जीवन में मिल गया जिन्हें उसकी वर्षों से तलाश थी। इस मंत्र को हल्के में मत लेना। यह मंत्र खुद शिव, लक्ष्मी और कुबेर की तृतीय हुई शक्ति का आह्वान है। सिर्फ 3 बार सुनो, अगर कोई बाधा आए तो खुद न खुद मिट जाएगी। अब मंत्र शुरू हो रहा है। अपनी बंद आँख करो और दिल से सुनो और चमत्कार का अनुभव करो। तो बिना देर किए हुए चलो सुनते हैं मंत्र को। मंत्र इस प्रकार है। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय